10-12 दिसा पयलीं आमची समाजाची बैठक जाल्ली आनी ह्या समाजाच्या बैठकीन आमी हेचेरूच आमी कॉन्सन्ट्रेट केला की जर सरकाराक आमी सगळे निवेदन दिवन सगळे करून सुद्दां जर सरकार करिना जाल्यार आमी आमच्या समाजाचे जे सर्वे आहा सेन्सस आहा सर्वे आहा वो आमी करचो अशें आमचें डिसिजनूय जाल्लें आहा। आनी म्हाका दिसता भंडारी समाज केवळ हांगर आज हांव आसत किंवा किरण आसत आमी आसा म्हणजे हेचो अर्थ हे न्हू आमी दोगूच ना हे ठरलेलें आहा। आनी कोणाक नाका की आपलो सेन्सस जावचो आपली स्ट्रेंथ ह्या राज्यान कितकी आहा ही कोणाक नाका सगळ्यांक जाय। त्या खातीर म्हाका दिसता विजय बाबाक आमी विजय बाबाक दोन गोश्टी तेचे अभिनंदन करताना म्हाका दिसता तेका आमी एक सॉरी म्हणूंक जाय कित्याक आमकां कल्पना सुद्दां ना की जे किरणान सांगला तशें ज्या मनशान काडूंक जाय तेंच्यान कोणी काडलें ना आनी हो इश्यू आहा तो विजय बाबाक आमी निवेदन सुद्दां दिवपाक आमकां मातसो उशीर जालो तरी आसतना तेणीन तो पोट तिडकीन विशय थंय विधानसभेन काडलो फॉरगेट 0 वर आसले कितें आसले चड ना काडप हें इम्पॉर्टंट म्हणून हांव तेका एप्रिसिएट करता विजयान तो एक आमचो नॉन ओबीसी जावन सुद्दां तो विशय तेणीन विधानसभेन थंय थेयलो म्हणून आमी आज अर्जंट आमी सगळ्यांक सांगलेलें येया म्हणून आज पूण काही आपल्या कारणास्तव पावले ना पूण आमी म्हणलें कांय येना जरी कोण येता तितके हांव आसलो किरण आसले 2 जाण सुद्दां जाले जाल्यार आमी वचून ते दिवचे अशें म्हणून ते आज सारकें ऑफिशियल आमचो जो सेन्सस हो हे आहा तो आमी तेका दिल्लो आहा आनी विश्वास आहा केन्ना तरी संदी मेळ्ळी आतां सांगपाचें म्हटल्यार आतां एक 5-10 मिनटां आमचेर बरी डिबेट जाली चर्चा जाली म्हणजे हे जे अन्य समाज आहा हेच्या किरणान सांगला त्या प्रमाणे ह्या सगळ्या हेचेर दिल्या अशा पद्दतीन जर पयलें आमची जर डिबेट जाल्ली आनी पयलें जर आमचें उलोवप जाल्लें जाल्यार म्हाका दिसता विजय हो आनी इल्लो प्रिपेर्ड जावपाचो आनी ही बाजू आहा पळय ती स्ट्रॉंगली थंय मांडटलो आसलो म्हणून ती आमची चूक जाल्या कित्याक आमी ताका ते दिवंक पावले ना म्हणून हांव आनी चड कांय म्हणनासतना विजयान हो आमचो विशय फुडें काडल्या बद्दल हांव तेचें अभिनंदन करता तेका देव बरें करूं म्हणटा। एकूच तुम्ही मोस्ट बीजेपीचे लिडर आसतना तुमची पार्टी कित्याक आयकनाशी दिसता तुमकां कशें आहा पार्टीचे सिनियर लिडर हो प्रश्न नसना शेवटी तुम्ही समाजाचे घटक आहा आनी विशय घेवन वयताना आमी समाज आनी समाज म्हणून घेवन वयता हांगर पार्टीन वेगवेगळ्या समाजाचे लोक आहा सगळ्या समाजाचे लोक आहा आनी हे करताना आनी आमी पार्टीचे सिनियर आसल्या कारणान आमी दिवपाचें काम आमी सीएमाकूय दिलां सीएम अशें आमी त्या बरें उलयल्या सगळें सांगलां तेका आमकां आश्वासनूय दिलें आनी करया म्हणून पूण तो अर्थ कितें करया म्हणून सांगलां तेणीन आज प्रश्न कितें आला विजयान थंय प्रश्न उपस्थित केला म्हणून एकदां कशें आसता एखादो इश्यू आसता तो इश्यू सांगलो करया म्हणून सांगलो आनी तो जर खंय तरी फाटी वयता आनी कोण तरी मनीस तेचेर इल्ली डिबेट करता जाल्यार एक तेचें आमचें कर्तव्य जाता की तेणीन कांयच हें करिनासतना तेका सांगिनासतना सुद्दां तेणें तो विशय काडला पूण एटलिस्ट तेचें अभिनंदन तरी करप आसता आनी हांगर हो प्रश्न येना कोण पार्टीचो सिनियर लिडर किंवा कोण एका प्रश्न ना एखादो दुसऱ्या पार्टीच्या मनशान सुद्दां हे काडप हें मोठेपण न्हू।